तर गुड मॉर्निंग गाईज, कशा सगळे जण. आज हांवें सकाळ फुडें दुदाच्या केल्या दुदाच्या आनी पीठ घालून दवरल्या दोसा काडपाक पीठ आनी दोसा काडून घेवन खावन भायर सरपाचो आनी सनरायज पळय आज कशें आहा तें कितें आनी मागीर ड्युटी कितें आहा ती कळटली. आज फ्रायडे कशी ड्युटी आहा कितें आहा ती खबर ना फ्रायडेची पळय. तर फ्रेंड्स, हांवें च्या घेतली आहे पळय, च्या दुदाच्या थोडीशी पयलीं पिता. साखर तर कांयच घातली ना तेजे भितर, फक्त दुदाच्या बेश्टी. तर फ्रेंड्स, च्या पळया, च्या पिलो आनी हांगा दोसा काडला पळय, दोसा काडून आतां दोसा खावन भायर सरपाचो. ओके, पळय आतां फ्रेंड पळोवपाक शकता तुमी. आतां हांवें हांगा गवोनी काडून दवरला आनी च्या घेतलाय पळय पिवपाक. आतां हांव च्या पिवन भायर सरतलो. आतां रेडी आहा. सकाळी पळोवपाक शकता कितलो मस्त सनरायज जालो आहा आनी हो सनरायज आज सकाळचो पळय कितलो फूल सारको. आतां मुगे काम सगळें कंप्लीट करून हांव घरा येयला आहा. आतां हांव ब्रेकफास्ट करता. पळयता दोसा वीट फ्लावरा दोसा करून चिकन ग्रेवी केलें जाल्यार बरें जालें, नाल्यार कितें दाळ बी कितें केल्यार तें लावन खावपाचें. पोटा भूक लागली आहा आनी आतां जाली हांगा 10 जाली. हय 10 जाली सारकी. 2 मिनटां म्हळ्यार 10 जाली. जर भितर वयता म्हळ्यार 10 जातली. आनी मागीर दनपार कितली ड्युटी आहा ती पळया. दनपार सुमार दनपार कितें आसता खबर ना म्हाका. पळया तर कितें आहा तें. पळोवपाक शकता हांवें दोसा केले पळय, वीट फ्लावरा दोसा आनी हांगा चिकन सुक्का थोडेशें घेतला. चिकन सुक्का पळोवपाक शकता तुमी, चिकन सुक्का आनी च्या मिल्क टी सकाळी केली ती जाली, ती आतां पिता हांव. आनी आज सद्या ब्रेकफास्ट करता आनी कितें ड्युटी आहा ती मागीर पळोवया. कितें ड्युटी आहा ती अजून कांय कन्फर्मेशन कांय ना, तर मागीर मेळया ड्युटी आसता तेन्ना. ओके, पयलीं ब्रेकफास्ट करता. करा तर, बरें, बाय, टेक केअर. आतां रातचे जाले 5:30 हांगा आनी हांव आतां जमिया सामान हाडपा आयला. अर्जंट जाय आसलें सामान फाल्यांच्या. पॉपकॉर्न आनी हे संत्रा आनी कितें गार्बेज बॅग अशें कितें जाय आसलें तें म्हणून हांव भायर सरलो हाडपाक. आनी सांगून जमिया येयलो शॉपिंग मॉलान सामान घेवपाक. आनी हांव सामान घेवन जाल्लें आतां हांव भायर सरता घरा वचपाक. थोडेशें सामान आसलें आज सांजची मेळटा जमिया. पयलें लेट जमिया. बाय बाय, चल मेळया मागीर. आनी कितें ड्युटी आसता. आयचो मिनी ब्लॉग हांगाच एंड करया. मेळया फाल्यां ब्लॉगान. बाय बाय.